आयज साईराज कुंडेकर जो चोडणाचो भुरगो आयज एक चेडवा खातीर एक बदनाम चेडवा खातीर जाणें जो जीव दिलो मोगा खातीर म्हणून तेजे आयज काका येयला आनी कजन भाव येयला। आमी DSP कडेन पणजे सगळे तेजे जे कितें CDs मॅसेजीस वॉयस रिकॉर्डिंग्स सगळे जे कितें ताणें फ्रेंडांक बापायक धाडलेले ते आमच्यांनी अटॅच केल्या। प्लस जे मडगांवा जो खंयसर ताणें जीव दिला ते कंप्लेन FIR बी आमी लायला आनी आमी विचारला की ओल्ड गोवा तेजी FIR जातली काय जावची ना। तर तेणें आमकां 6:30 आपयला कित्याक आतां बंदोबस्ताक पणजे आसा तेका लागून आमी रावला। तुमी सांगा तुमी कित्याक येयला। आमी इतलेंच सर येयल्या DSP कडेन इतलीच मागणी ओल्ड गोवा आमकां ही पुलीस स्टेशनाक केस कित्याक जायना FIR इतल्याकूच आमी हें करता इतल्याक लागून आमी येयल्या। तुमकां रेजिस्टर जाली आमकां रेजिस्टर जाल्ली जाय सो ही केस रेजिस्टर जावपाक जाय। ओल्ड गोवाचे पुलीस कोणाक लागून इतले प्रेशरायज आसा चेडू येवन बसता आनी तुमी तेका ट्रेस करता मडगांव पर्यंत रेल्वे स्टेशन पर्यंत। एक क्वेश्चन मार्क येता चेडवाचो फोन तुमी ट्रेस कित्याक करूंक ना। चेडवाक कोणें फोन केलो कितें जालें ते चेड्यान चेडो थंय वचोन जीव दिवू पर्यंत अशें कितें जाल्लें की तेच्या काळीच पिडून तेका इतलो दुखयलो तो ते तकलेन आवयचे बी चिंतप येवंक ना बापायचे बी चिंतोंक येवंक ना की फक्त जीव दिवपाचें अशें कित्याक जालो। एक सायडीक आयकपाक येता की तो खंय तरी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाक जे पुलीस आसा तेंचेर तो भिलो कित्याक तेंच्यांनी पयलीं बी अशें कोणाक केलें खंय भरपूर मारला खंय तेणें ते पळयल्लें आसा तेका लागून तो एक सायडीक भिलो तेंकां तेका लागून बी तेणें पुलीस आपले फाट धरले म्हणून आनी मे बी ते चेडवान कितें प्रेशर केलो कोणाच्या नांवान केलो ते सगळे एविडन्स काडपाक मोबायल जाय तेजो। चेडवाक जे मेरेन तुमी एविडन्साक आपयना इन्क्वायरीक आपयना कंप्लेन करिना जाल्यार तेजेर कशें केस जातली। तुमी ओल्ड गोवा पुलीस अशें हात सोडून बसतले तेजेर ड्युटी करा मरे तुमची। ते चेडू खंय तुमच्या पुलीस स्टेशनार अशें कितलेच रोमियो जुलियटांक खंय फसोवपाक तुमच्या पुलिसांक यूज करताले। सो हांव एकूच म्हणटा तुमी इन्व्हेस्टिगेशन करा। आमकां आमच्या DSP कडेन DSPचेर पूर्ण विश्वास आसा तो ह्या फॅमिलीक न्याय दिवपाक हेल्प करतलो म्हणून। अजून 12 दीस जावंक ना पूण तरी बाबडी ती येयली कंप्लेनीक लागून। फाल्यां एक पुलीस सांगतले तुमी लेट कित्याक केले काय म्हणून लेट कित्याक केली कंप्लेन म्हणून तुमची ती एक तुमकां एक बरो एक तुमकां हे मेळटा की निमित्त मेळटा। मडगांव आतां रेल्वे स्टेशनांनी आतां ते कंप्लेन जाली म्हणून तुमची कित्याक जायना काय म्हणटा कित्याक तुमी इतलो सपोर्ट करता रे त्या चेडवाक। आमी आयकला त्या चेडवाच्या बापायक आमदार बरो आहा ओल्ड गोवाचो काय तुमकां प्रेशर येयल्लो चेडवाक स्वतया म्हणून। आमकां सगळे तकलेन क्वेश्चन मार्क येता चेडो मडगांवा पर्यंत कित्याक गेलो जीव दिवपाक तो थंय पर्यंत कित्याक गेलो। हांगा कितलेच जागे आसलेले हांगा तेणें काय करूंक ना तो इतलो पयस कसो पावलो आनी वयल्यान तेजो बापूय म्हणटा बाबडो तो खंय धोण आसलेलो होमकार्डार रावन खंय तो ढोल वाजयतालो तो व्हडलो दिसतालो खंय रूंद दिसतालो खंय बापायक तेच तोंड दोळ्या कडेन येता। भरलेल्या घरांतलो भुरगो वाडलेलो भुरगो न्हवरो भुरगो तो आतां 22 वर्साचो। आयज तेंची फॅमिलीन आनी कोण नेवे मेंबर येवपाचे आनी मातसो आनी वयल्यान काल तेका 7 दीस जाल्ले न्हू काल तेका 7 दीस जाल्ले कालूच तेजी PSI ची एग्जामूय आसली खंय PSI जावपाची एग्जामूय आसली। असल्या भुरग्याक खाला त्या पिशासणीन रक्त पिशासणीन असली रक्त पिशासणीचेर FIR जावपाकूच जाय। आमी कशें ना कशें करून घेतले पूण आमकां इतलो खबर आसा की DSP आमकां आदार करतलो आनी आमकां न्याय दितलो कित्याक तेका भुरग्यांचेर कितें आसा पळय ते तुमकां हो सांगतलो। तूं सांग दोन उतरां सांग। जशें श्रेयान म्हटलें तो भुरगो मडगांव पर्यंत कसो पावलो ज्या प्रमाणे तो भुरगो मडगांव पर्यंत इतलो पयस कसो भुरगो पावलो जीव दिवपाक ताका हांगा सगळे जड जागो आसलो। चेडवाक कोणें रातचो कॉल केलो आदल्या दीस पयलीं कंप्लेन करच्या पयलीं कोणें असली आयडिया दिली चेडवाक पुलिशेन वचोन कंप्लेन दी म्हणून तो पुलिसांक भिता काय ना हे सगळे चेडवाक खबर आसलें। चेडवानूय खंय तरी ताका ब्लॅकमेल केला। म्हाजो असो म्हणणो आसा डावट आसा की चेडवानूय खंय तरी ताका ब्लॅकमेल केला हे सगळे भायर पडपाक। म्हाका जाय चेडवाचो मोबायल जाता तितले बेगीन अटॅच करचो आनी प्रॉपर आनी फॅमिलीकूय जाय गांवच्या लोकांक जाय। तो भुरगो जर त्याच्या भुरग्याचो जर रिकॉर्ड काडशी गांवांत जाल्यार त्या भुरग्याक आख्खो गांवचो लोक नांव जाता। असले भुरग्याक नांव आसा पूण ह्या चेडवाक नांव ना। त्या चेडवाचो खऱ्या म्हणजे मोबायल काडूंक जाय। ते चेडू कितल्या भुरग्यां वांगडा अशेंच ट्रेस करता अशाच भुरग्यांक
ब्लॅकमेल करता, अशाच भुरग्यांक फसयता मोगाच्या जालान, त्या भुरग्यां कडल्यान आयफोन घेता आनी पयशे घेता, कितें कितें घेता आनी पुलिसांक असल्या कामांनी पुलिसांक यूज करता. आयज काल जाला कितें, वुमन्सांक सेफ्टी चड आसा, पूण खंय तरी दादलो मनीस चुकता अशें म्हणना, बायल मनीसूय ह्या संवसारान खंय तरी चुकता. आयज हो एक समाजान ट्रेंड जावन उरलेलो आहा. एक चेडू बरें भुरगे मनीस मेळ्ळे, ताका आपल्या ब्युटीचे आपल्या फिगराचो ताका खूब अभिमान जाल्लो आसता, तेतून ते खुदाय त्या भुरग्यांक फसयता, पयशे एक्सटॉर्ट करता आनी तांकां मागीर गाणीर फोट मारता. पूण खंय तरी साईराज नांवाचो भुरगो असो आसता संवसारान की तो खूब इतलो अटॅच आसता आनी इमोशनल आसता, तेतून ताका त्याच्या आवयचें सुद्दां चिंतप येवना. म्हणजे त्या भुरगो त्या चेडवाचेर कितलो मोग करतालो, पूण त्या चेडवाक त्या मोगाची लायकीचे नासले. त्या चेडू ह्या मोगाच्या लायकीचे नासले. म्हाका हांव मागता DYSP कडेन आमच्या पणजे सुदेश साहेबा कडेन की जाता तितल्या बेगीन चेडवाचे मोबायल अटॅच करचे, पूर्ण इन्क्वायरी जावची आनी इन्क्वायरी अशी जावची की हेज्या फुडें असली चेडवां जेन्ना असले कांड करच्या पयलीं 10 फावटी चिंतचे म्हणून चेडवांनी आपली मर्यादा सांबाळून ह्या संवसारान रावचे, ह्या समाजान रावचे. स्त्रियाक आमी मान दिलेलो आसा, श्रेष्ठ मान आमी ह्या हिंदू धर्मान दिल्लो आसा, पूण आयज अशें जावन उरला की ही चेडवां आनी हे स्त्री नांवाच्यो बायलो स्वताच आपली नांवां पिड्यार करून घेवपाक लागलेली आहा, असले नाका जाल्ले कांड करून. मागता की असले आवय बापायचो चेडो खावच्या पयलीं ह्या चेडवांनी चिंतचे की तेंच्या नशिबान फुडें कितें घडटलें तें. मागता हांव ओल्ड गोवा PI कडेन, तो म्हणटा आपूण यंग अँड डायनॅमीक, हांव मागता तेजे कडेन की तुवें असल्या चेडवांच्या आयकच्या पयलीं प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करून मागीर भुरग्याक ट्रेस करचो. तुमी लिगली पळोवपाक वयशी जाल्यार त्या भुरग्याची FIR करपाक जाय आसली. जर त्या भुरग्या कडेन कितें व्हिडिओ आसा चेडवाचे जावं कितें आसा जाल्यार तुमी तेजी इन्क्वायरी करपाक जाय. कितली एमर्जन्सी तुमकां पडली की त्या चेड्याक तुमी फोन मारता बगर कितें जाय आसलें तुमकां चेडवा कडल्यान, आजीचो बोटवो जाय आसलेलो काय म्हणटा, तोय तुमकां कमी पडलेलो ओल्ड गोवा. आयज काल हेच जाल्लेलें आसा, पुलिसांक मातशें दिलें की पुलीस मातशें केसी बंद करपाक धांवता. हांव मागता साहेबा कडेन, हायर ऑथॉरिटीसा कडेन की हेजेर बारीकसाणीन लक्ष घालचें. आयज बारीक एसॉल्ट जाले, हे जाले की तुमी व्हडले मिडियांचेर आनी हेंचेर तुमी फामाद करता आनी ह्या भुरग्याक आयज कित्याक जस्टीस ना. तो म्हणून कोणाचो आवय बापायचो भुरगो न्हू, कित्याक गरीबाचो म्हणून तुमी ताका असो सोडलो. आमी आसा तेज्या वांगडा, आमी एक्टिविस्ट आसा, आमचेर घाला केसी, आमी घेवपाक रेडी आसा. देव बरें करूं. आयज असल्या चेडवांचेर कंप्लेनी घालून पुलिसांनी हेजे इन्फ्लुयन्स जातात पळय चेडवां, मोगान घालया, चेड्यांक फसोया. चड करून गरीब भुरगेच बाबडे टार्गेट जाता, गरीबूच भुरगे मरोंक पावता, आपलो जीव सोंपयता. कित्याक तांकां इज्जतीचो भंय आसता, तांकां इज्जतीची भंय. गांवांत लोक कितें म्हणटलो, आमच्या दारार पुलीस येयला, म्हाजो आवय कॅन्सर पेशंट, तिका कितें जातलें, ती कितें चिंततली म्हणून त्या बाबड्यान आपले काळीज पिळून घेतले. त्या भुरग्याक लागून हांव रिक्वेस्ट करता त्या चेडवाचेर इन्क्वायरी बसची आनी तेजेर FIR जावची म्हणून. ना जाल्यार तुमच्याय घरान सगल्यांगेर चेडो आसा, तुमगेरूच चेडवां आसा. आयज चेड्याकूच न्हू, आयज सगल्यांक लेसन. हांवें एक रिपोर्टराक मेसेज घातलो, तुमी न्यूज कित्याक करूंक ना रे हो, तुमी बारीक तेजे बापायन आमकां विचारले, गांवच्या लोकांनी विचारले, पेटो दिकून मेलो जाल्यार न्यूज करता मगो. हेजे इतलो व्हडलो हे जालो, तेजी तर बॉडी पयशात न्हू, तुमी स्वता येवन कित्याक करीत तेंचे ते नेम ना. ते कोण ते कोल्लेमचो न्हू, ते कोल्लेमचे तुम्ही कितें करीत ते नेम ना. असली हालत आमची. 2 दीस जाले आमच्या घरान भितून माझी मावशी रडपाक लागली, लोकांच्या दोळ्यान दुखा येयले. हांव पुलिसांक म्हणटा, तुम्ही स्वता पयला, तुम्ही आपले एज अ पर्सनल अशें घेवचें म्हणून हे मॅटराक. मिडियावालो सांगता म्हाका आमी तसली न्यूज घालिना खंय, कित्याक यूथ खंय इन्फ्लुयन्स जाता सुइसायडाचेर. जाल्यार चेडवांक इन्फ्लुयन्स कोण करता, तुम्ही अशें करा आनी चेड्यांक मारून उडया. तुम्ही खंय तरी मोगान पडोन लग्न जाल्ले आसा, कळ्ळें न्हू. पर्सनल उलयना, तुम्ही बी खंय तरी मोगान पडून लग्न जाल्ले आसा. आयज लगीन जायनासतना मॅटर, पूण आयज काल लगीन जावनूय कितल्या दादल्यांनी सुइसायड केल्ले आसा. ताका लागून चेडवांक आनी बायलांक तुम्ही इन्फ्लुयन्स न करता, तुम्ही एक्चुअली हो मॅटर घेवपाक जाय आसलो. आसुनी अंडरस्टँड जाता आमी, तुमकांय खंयसून प्रेशर येयलोच आसतलो. आमी आतां DSP कडेन वयता, 5:30 आपयल्ले. तशेंच हांव मागता गोंयच्या CM कडेन, बारीक इश्यू जेन्ना घडले आनी कितें शॉर्ट सर्कीट जाले, आनी खंयच्या फॅक्टरीन शॉर्ट सर्कीट जाले, व्हडले बिझनसमॅनांक तुमी टार्गेट जाले म्हणटकूच तेंच्या घरांनी तुमी विजीट करपाक वयता. तशेंच हांव मागता की ह्या भुरग्याच्या आवय बापायच्या घरान वचून परिस्थिती तुवें पळोवची. तूं एज अ गोंयचो CM, तुकाय एक भुरगें आसा,
तुवें भुरग्याचें दुःख समजोवचें आनी तुवें त्याच्या दारान वचोन आनी हे MLA आसात पळय ते सगळे स्प्रेड करपाचे मनशां तांकां कितें तुका कानार कितें सांगतले पूण तूं सत्य परिस्थिती जर तुका पळोवपाक जाय जाल्यार त्यांच्या गांवकारांक विचार त्याच्या घरान वचोन ती परिस्थिती पळय जशी श्रेयान पळय मिडिया थ्रू दाखयता तशी तुम्ही वचोन सत्य परिस्थिती तुमच्या दोळ्यांनी पळयात त्याच्या आवय त्याची कशी बेडार आसा त्याच्या घरातली परिस्थिती त्या भुरग्याची आणि सारकी इन्व्हेस्ट तुझे जर होम डिपार्टमेंट तुझ्या हातीन आसा पावर तुझ्या हातीन आसा तांकां डायरेक्शन दी की प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी चेडवाचेर FIR करची म्हणून